तुमकां सगळ्यांक येवकार. जो पयर इन्सिडंट जालो तो सगळ्यांनी जी व्हिडिओ व्हायरल जालो तेन्ना तुमी पळयलो 2 तारखेक इन्सिडंट जालो तो. आमी रेव्होल्युशनरी भुरगे आयज एवरी कॉर्नरार आसा आनी एवरी कॉर्नराक वचोन जेन्ना जेन्ना असलें कितें चलतलें जावं ग्रामसभा आसतली तेन्ना आयज क्वेश्चन विचारता आनी हे क्वेश्चन विचारतना सदांच तेजे फाटल्यान स्टडी आसता, तेजे फाटल्यान पेपर आसता. आयज जेन्ना आमी पळयलें की कसो तेणें आमकां रिप्लाय दिलो तेजेर हांव सविस्तर सांगतां. जेन्ना 2 तारखेक तो इव्हेंट आशिल्लो ते 2 तारखेक इव्हेंटाक आमचे वेगवेगळे पंचायती टोटल 6 पंचायत मडकय मतदारसंघात टोटल 6 पंचायत आनी 6 पंचायतीचे भुरगे त्या जाग्यार हजर आशिल्ले. खूब गर्दी करून नाशिल्ले पूण प्रत्येका कडेन क्वेश्चन आशिल्ले, प्रत्येकाक आपले गांवचे बद्दल कितें कितें आसा तें थंय मांडपा जाय आशिल्लें. जेन्ना ढवळीकर आनी विश्वजीत जवळ जवळ 1 वर लेट येयले ते आनी जेन्ना तेणें आमकां पळयलें तेन्ना कितें तरी तो पियाक सांगून गेलो थंय तें आमी आयकुना. पूण जेन्ना वयर गेलो ढवळीकर उलोवपाक येयलो तेन्ना पयलींच तेणें स्टार्टींग नांव घेतलें की आरजी हांगा येयल्ले आसा तेंचे क्वेश्चन बी आमी कोण आयकचे ना. अकस्मात सगळें चेंज केलें तेणें आनी कितें क्वेश्चन आसा तो तुमचे गांवचे सरपंच मांडटलो म्हणून, नाजाल्यार आनी एक्स्ट्रा क्वेश्चन आसल्यार ते व्हिडिओ कडेन दिवपाचे म्हणून. आतां जर व्हिडिओ कडेन सरपंचा कडेन जर क्वेश्चन मांडपाक जाल्यार तुमी ती इंडोर करपाक जाय आशिल्ली पयलीं म्हणल्यार, लोकांक आपोवपाची न्ही थंय. मागीर जेन्ना मिटींग आमी पळयताले ते तेंची स्पिची जाताल्यो हळू लास्ट स्टेजी कडेन पावताले, सत्कार जावपाक लागले. आमी जो PI साहेब आशिल्लो ताका रिक्वेस्ट केली की व्हिडिओक मातशें रिक्वेस्ट करा की आमचे खूब क्वेश्चन आसा ते मातशे सांगात म्हणून तांकां. PI साहेबान आपलो एक कॉन्स्टेबल धाडलो. तेणें क्वेश्चन आसा म्हणून सांगलें हे भुरग्यांचे क्वेश्चन आसा. तेणें हात वयर काडलो व्हिडिओन की आपल्या कडेन कांय ना म्हणून ते सगळे कितें क्वेश्चन आसा ते सरपंचा कडेन म्हणून. आमचो जो आडपय तुरबाट पंचायतीचो सरपंच आशिल्लो तो एक्झॅक्टली तेंच्या फाटल्यान आशिल्लो. हांवें ताका 2 कॉल केले पयलीं, ते 2 कॉल ताणें घेतले ना. मागीर तिसरो कॉल ताणें घेतलो आनी ताका हांवें सांगलें आमचे क्वेश्चन आसा ते क्वेश्चन मातशे विश्वजिताक आनी सुदिनाक सांग ते क्वेश्चन घे म्हणून. तेन्ना ताणें फोन कट केलो आनी जेन्ना हे सगळे सत्कार सोंपले तेन्ना हांव फुडें गेलो. 2 रो तेंचे फुडले सगळे आशिल्ले ते पंच सरपंच आशिल्ले. हांव तेजे फाटल्यानच्यान ताका सांगलें हांव ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन एक क्वेश्चन आसा म्हणून. ऑनरेबल मिनिस्टर तेन्ना हो ढवळीकर थंय उठलो आनी म्हणपाक लागलो ते काडा थंयचो वच रे म्हणपाचो आमचो. आनी पुलिसांनी व्हरोन म्हाका थंय हें केलो, थंय दवरलें. आनी जो आमचो PI साहेब आशिल्लो लोटलीकर ताणें बरे तरेन हें हँडल केलें, बरे तरेन सांगपाक लागलो म्हाका कितें कितें कशें तें सगळें तेणें सांगलें. मागीर तेणें मामलेदाराक हाडलो आनी म्हाज्या फुड्यान दवरलें आनी सांगलें. आमी मागीर मामलेदारा कडेन उलयतालो हांवें ताका एक्सप्लेन केलें कितें कितें क्वेश्चन आसा ते आमकां तें मांडपा जाय आशिल्लें म्हणून. आनी तेन्नाच जेन्ना सारकें एक्सप्लेन करताले फूल व्हिडिओ तितून आसा सगळें तेन्ना एक्सप्लेन करतालो अकस्मात ढवळीकर येयलो थंय आनी कितें जालां तुजें हेका कितें जालां आनी गळो धरून त्या फाटल्यान फोटो दिसता ते म्हणपाक गळो धरून आंगात मुड्डितलो म्हणून हो तेजो स्टेटमेंट आशिल्लो. तेन्ना हांवें ताका डायरेक्ट सांगलें की यो दाखय तुजी कापासता दाखय. आनी PI साहेब आशिल्लो ताका रिक्वेस्ट केलें तुमी ताका हाडूं नाका, म्हाकाय हाडूं नाका. हांव ताका हातूच लायना. तेणें येवन म्हाका हात लावपाचो, हांव ताका हात लायना म्हणून. आनी मागीर थंयचे तेंचे जे मनीस जे फुरफुरताले तितून खुबशे पंच आशिल्ले. हे पंच असले मनीस तो आयज संस्कृतीची भाशणां करता. हे तेजे वांगडा बरोबर पंच आशिल्ले तेंच्यांनी एक टायम 95 सुमार जेन्ना शशिकला ताई काकोडकर ही आमचे दिवगंत भाऊसाहेब बांदोडकर हेजी चली हेच तितून भितर आशिल्ले ते तेंचेर तांतयां मारलेली. आनी आयज बाकीचे सगळे हेका कोण ते सोडून गेले पूण ते आजून बरें तेजे कडेन आसा. तेन्ना कळटा कोणाची संस्कृती आनी कोणाचे कोण खंयच्या लेवलाचो मनीस तो थंयच्यानूच कळटा. हांव ढवळीकराक इतकें सांगपाक सोदतां की तूं तें काल जो स्टेटमेंट दिला पळय नाका ते भुरगे सुद्दां कळटले की हो व्हिडिओ एडिटेड आसा काय कितें आसा तो कोणीय सांगतलो. आनी विदीन हाफ एन अवर आमी ती कंप्लेन फायल केल्या आनी व्हिडिओ एटॅच केलो CD सकट पोलीस स्टेशनार एटॅच केलो. आनी ताका हांव चॅलेंज करता परत एकदां की तेणें तो देवाक मानपी मनीस आसतलो चड करून, कित्याक तो जे एरियेन रावता तेजे फुडल्यानूच महालक्ष्मीचें देवूळ आसा. जाय जाल्यार तेणें थंय जी आमी घाट आसता तेजेर केन्ना प्रणाम जावचे आसता, प्रमाण जावचें आसता एक नाल्ल धरून, तो नाल्ल तेणें हातीन धरचो आनी सांगचें की आपल्यान अशें केन्नाच म्हणना म्हणून आमी येता थंय तुजी कापासता पळोवया कितें कितें.
तूं जातकीर हांवूय रावता आनी सांगता जाय जाल्यार. हें पयलीं हांवें केल्लें आसा, जेन्ना प्रिवण मतदारसंघान हांवें कॉन्टेस्ट केल्लें तेन्ना केल्लें आसा हें. जेन्ना लास्ट डे आशिल्लो तेन्ना हांवें केल्लें आसा. आमी ताका भियना. तूं जर तुजी इतकी कापस्त आसा करून दाखय हें. आमी पळोवया तेन्ना लोकांकूय कळटलें आनी ऑलरेडी लोकांकूय कळ्ळेलें आसा, कित्याक तो व्हिडियो एडिटेड व्हिडियो आनी रॉ व्हिडियो हेजे भितरलो फरक सगळ्यांक कळटा. कसो आसपा जाय, कितें आसपा जाय सगळ्यांक कळटा. इतकी तरी टॅक्नोलॉजी आजून इतकी इम्प्रूव जाल्ली ना की डायरेक्ट तूं असो आतांशील तसो करपाक. आनी हें सगळ्यांक कळ्ळेलें आसा आनी तेणें आपली फजिती करून घेतलेली आसा. आपले बरोबर ते विश्वजीत राणेची फजिती करून घेतलेली आसा. तो आर्जीक भिता हें परत एकदां तेणें प्रूव करून दाखयल्लें आसा. कित्याक जेन्ना जेन्ना खंय खंय वयतले थंय थंय आरजी भुरगे आसतले ते असले जेन्ना तुमी गव्हर्मेंट टॅक्साचे पयशांचे इव्हेंट करतले तेन्ना आरजी भुरगे थंय आसतले. एवरी टायम आसतले. एकटो इंटू 7 तुमी कॅल्क्युलेट करा ते. आनी हे भुरगे काल जशे आमी निर्भीडपणे तेंचे तोंड दिलें तेका, तेचे कार्यकर्ते जे गुंड प्रवृत्तीचे कार्यकर्ते आशिल्ले तांकां तोंड दिलें. तेच तरेन एकटो जो भुरगो आसल्यार तेच तरेन हें करता. तुमकां जर कापस्त आसले आनी करून दाखयात आमी. आनी बाकीचे कडेन भुरगे गेल्ले जे जाग्यार खंयच आवाज जावना. आनी ताका इतकें सांगपाक सोदता की तो जर म्हणटा की सदांच वयता थंय आमी वत्ते हाडटा जाल्यार ताका एक तरी कितें तरी दाखोवपा जाय. ज्या जाग्यार आमी वत्ते हाडला जाल्यार त्या प्लेसीचेर दाखोवपा जाय. कालचो तेजे कडेन जर व्हिडियो, तेचे खुबशे जाणां PR एक्टिविटीचे ते व्हिडियो आसा ते करताले. प्रेस भाव आशिल्ले थंय तांकां तेंचे थ्रू जर तुका मेळटा दाखोवपा लाय कितें आमी थंय कितें तरी डिस्टर्बन्स केला म्हणून, जावं आनी कितें केलां हें तुजे कडेन जर आसा जाल्यार दाखोवपा लाय तुजी कापस्ताद. नाल्यार मेड्डे स्टेटमेंट दिवं नाका. तुका ती सबना 25 वर्सां जालीं तुजी राजकारणाक आयज आनी कित्याक चाळवल्लो आसा तें सगळ्यांक खबर आसा. आयज RGP फोंडा जावं सगळे कडेन फोंड्यान तर सामकें तेजें जें एक आपलो गड म्हणटाले हे सगळे ते फोंड्यान RGP आयज सगळे कडेन स्प्रेड जाल्ली आसा. आनी एक एकट्याक सगळ्यांक हांकां शिंगार घेवपाक फाटीं फुडें पळयना. देव बरें करूं.